बेकायदो अन्न वेव्हाराचेर व्हड कारवाय करतना एफडीएन नागवा आनी कळंगूट वाठारांत आशिल्ल्या परवानो नाशिल्ली बिर्याणी किचनांची आस्थापनां बंद करून उण्या दर्जाच्यो वस्तू जप्त केल्यात। पळयात पुराय बातमी। 3 अनधिकृत बिर्याणी किचन गरजेच्या परवान्या बगर कार्यरत आशिल्ल्यान बंद करपाचो आदेश एफडीएचे अधिकारी रिचर्ड नोरोना, राजाराम पाटील, अमित मांद्रेकार आनी नौसीन मुल्ला हांणी दिल्या। ताका लागून नितळसाण आनी अन्न सुरक्षा पाळपाविशीं हुस्को निर्माण जाला। एफडीएच्या अधिकाऱ्यांनी धाड घालून थळाव्या किरकोळ दुकानांतल्यान 50 किलो काजू जप्त केल्यात। तशेंच परवानो नाशिल्ले पॅकेज केल्ले पिवपाचे उदक आशिल्ल्या घाऊक युनिटाक कामकाज बंद दवरपाचो आदेश दिला। भलायकी आनी सुरक्षा दर्जाचो पाळो दिवपा खातीर उदकाचे नमुने एकठांय करून प्रयोगशाळेंत चांचणे खातीर धाडल्यात। अन्न सुरक्षा नियमांची कडक अंमलबजावणी करपाची वचनबद्धताय एफडीएन परतून उक्तायल्या आनी गिरायकांक दुबावीत वा परवानो नाशिल्ल्या अन्न वेवसायांची माहिती दिवपाचें आवाहन केलां। गोवा 365 खातीर निरीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।